होता किंवा नशोद ऐकला, थोड्या गजाली वाचल्या, की प्रत्येक झाडाक महत्त्व असतं. जर प्रत्येक झाडाक महत्त्व असता, तर खुबशीं झाडां कापली कित्याक वयतात? तेच आमकां कळना न्हू म्हणूनच आमी हे सगळं असं निसर्गाचो ऱ्हास चलयलेलो आसा. कारण की प्रत्येक गजालीक महत्त्व आसा, पूण आमी तें महत्त्व दिना. आमकां अशें मनशाक अशें दिसता, की आपुणूच श्रेश्ठ कसो दिसता, की प्रत्येक गजालीक बाकीच्या जे आसा आमच्या विकासा फुडें आमकां कितेंच दिसना. आमी झाडां कापता. जेन्ना अशे प्राणी आनी मनशाचे जेन्ना मदीं अशे ह्युमन वायल्ड लायफ आमी कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा, तर ते सुद्दां जालें जाल्यार आमी अशे प्राण्यांकूच दोशी ठरयता. की आतां जेन्ना हत्ती येता शेतान, गवारेडे येता किंवा रानडुक्कर येता, तर आमी सदिना अशेंच पळयता. आतां माकड सुद्दां आमच्या कडेन येतात. आमी सदिना अशेंच पळयता, की माकड येवन सगळे उध्वस्त करता. रानडुक्कर येवन सगळे उध्वस्त करता. मागीर आमी शॉक लायता आमच्या भाटाच्या भोंवती. मागीर तेतूंतल्यान हे एनिमल्स जे आसा ते आपलो प्राण गमयतात. तर हितून सगळ्यान पयलीं कोणाची चूक आसा हें आमी जाणून घेवपाक जाय, की तेंची जी जागा आसा जनावरांची ती कोणी घेतल्या. तर आमी घेतला न्हू. आमी दोंगर कापला, आमी सगळीं झाडां कापता. आमी तेजें महत्व अशें खबर आसून तेजें जपाना आमी तेंकां. म्हणून ते जे गोश्टी आसा ते आमकां त्रास जाता तेंचे. तर ह्या गोश्टींचेर आमी लक्ष दिवपाक जाय. आमी विचार करपाक जाय, की खरी चूक कोणाची आसा आनी कित्या खातीर हे जे कॉन्फ्लिक्ट्स आसात, हे प्राणी जे आसा ते कित्या खातीर येतात. आमी तर तेंच्या घरानूच आमी जर वचोन पयलीं अशें अतिक्रमण केलें, तेंचेर जर आमी तेंची जागा जर आमी घेतली, जाल्यार ते खंय रावतले.